from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem, and Dhargal. Contact Big Tycoon. केबल घालचे ना मरे केबला काय ना चालू हां केबल काय ओके हा पाईप काढून दवलाय हे ना तार विषय महाराज राजमान कृपया देव शरणागत
आमचो शिमगो धाकटो शिमगो नमीन सुरू जाता. नमीसान आमी गड्याच्या मांडार शिमग्याच्या नाल फोडटा आनी त्या नंतर आमी देवाक नमन घालता. देवाक नमन घातल्या नंतर आमी पयली राती गडे पडटा. गड्यांक जे नमन घालता ते 2 मांड आहा. एक शिमग्याचो मांड आनी एक गड्याचो मांड. गड्याच्या मांडा दिसा द्वादशी दिसा आमी गड्यांक जे नमन घालता आनी मागीर गडे पडटा. अशे गडे आमचे 3 दीस पडटा. द्वादश, तिरोदश, चतुर्दश आनी पुनव. पुनवे दिसा समाप्ती जाता आसता आनी पाडव्या दिसा होळी घातली की आमच्या शिमग्याची समाप्ती जाता. आनी मदीं आमी एक दीस गांवांत सगळी पुनवे दिसा सत्री घेवन भोंवता आनी ते प्रत्येकाच्या गांवांत एक ज्योती आहा रामायणान ज्योत्यो म्हणटा आनी थंय तळी म्हणटात दवरची पडटा. ती तळी म्हटलें की अशी भोंवन आमी परत आमी मांडार पावता. मांडार वचोन थंय सगळी तळी हें म्हणटा आमच्यो ज्योती म्हणटा. ज्योती म्हटल्या नंतर तळी म्हणून म्हणपाची आसता. मागीर झाडो म्हणून म्हणपाचो आसता तो जल्मी आमचो म्हणटा. तळी आहा तो हांव म्हणटा आनी गाराणें आहा ते उमेश गांवकार घालता. अशेच पद्दतीन आमची थंय शिमग्या धाकटे त्या मांडाची समाप्ती जाता. मागीर दुसरे दिसा सकाळी फुडें गडे पडलेले शिमो भोंवंक वयता आनी शिमो भोंवंक येयल्या उपरांत परते मसुणेंतून मसणां घेवन मांडार येता. अशे 2दां येता. एकदां पयलीं मसण घेवन येता आनी मागीर ते मसणां परती मसुणेन ओडोवन परते साद्या वेशान येता आनी परते थंय ते तांकां पाडटा आनी मांडार न्हिदयता. न्हिदयल्या नंतर तेंचे सगळी जोगीण वाजप बंद जाल्या नंतर जोगीण निवाळटा आनी मागीर ते शिवनाथाच्या आमच्या तळयेन न्हाणयता तांकां आनी थंयसर मागीर कापां लाडू अशे लोक वाडटा आनी मागीर होळी घालता आनी होळी घातल्या नंतर आमच्या शिमग्याची समाप्ती जाता. आनी मागीर दुसरो शिमगो आमचो अष्टमीन सुरू जाता हळडोणे. मागीर दुसरे दिसा पालखी आनी तिसरे दिसा पयलें नाटक आनी 2 नाटकां अशें आसता आनी तो द्वादशीची आमची धुळवट घालपाक सुरू जाता. आनी पाडव्या पयलीं देवळान पावल्या नंतर आमची शिमग्याची सांगता जाता आनी मागीर धुळवट म्हणून घातलेली आसता. भट भगत आमचो प्रत्येक दारान घरान भोंवता आनी थंय शेण घालता आनी शेणाचेर उदक घातल्या नंतर आमच्या शिमग्याची समाप्ती जाता.